भाग्यवान कुर्साचे कुर्वे निवरम आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्गींचे राणी उल्हास पाव हालेलुया. कित्या जाका तू वावंक फावो जाले हालेलुया. तो आपल्या सांगल्या बरे जिवान जाला हालेलुया. आमा पासून देवा लागीं माग हालेलुया. संतोष आनी उल्हास पाव औंकारी मोरये हालेलुया. कित्याक सोमी खरोच जिवान जाला हालेलुया. प्रार्थना ये देवा तुझ्या पुता आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोष तुवें दया केली. ताच्या माये औंकार मरे मरे फात ससनाचे जिणेचो संतोष आमकां लाभो कर म्हण आमी मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सम्या मरिफात आमेन. महिमा बाप्पा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या दसोदी दसोत आणि सदा सर्वदा आमेन. आणि पवित्र आत्म्या दसोदी दसोत आणि सदा सर्वदा आमेन. आणि पवित्र आत्म्या दसोदी दसोत आणि सदा सर्वदा आमेन. देवागल्या परमेश्वराच्या सर्गीचे देण म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोतूस वाडाय. म्हाका राख सांबाळ सलय आमेन. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज समका येवंक तुझी खुशी सरकार जाता तशी ह्या संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास समका दी आनी आमी आमची सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताणणे पडो दी नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. मान बरे कृपया मरलेले समितीचे संगता श्रम ते तुझं देवान स्वयं फादर जेजू भगवती मरिये देवाचे मये आमा उपया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. कृपया मरलेले समितीचे संगता श्रम ते तुझं देवान स्वयं फादर जेजू भगवती मरिये देवाचे मये आमा उपया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मरलेले समितीचे संगता श्रम ते तुझं देवान स्वयं फादर जेजू भगवती मरिये देवाचे मये आमा उपया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या दसोदी दसोत आणि सदा सर्वदा आमेन. बघा चनू ह्या सकाळीच्या वेळार देवाक आज आमी अर्घ दिवया. कित्याक आमचो देव विस्वासी दयाळ आनी मोगाळ जावन आसा. एगडी देवाचे उतार आज आमकां म्हणटा मार्का प्रमाणे शुभ वार्तान 22:16 उपरांत तांच्या लेगीत तो म्हणालो संवसाराच्या सर्व देशांनी वचा आनी सर्व वचना शुभ वार्ता प्रगटणी करा. जो कोण सत मानिना ताचेर ख्यास्तीचे फरमान पडटले. वळी 17 सत मानतल्याक असल्या असरेची पदवी मेळटली. म्हज्या नवी ते देवसां सोडयतले. नव्या बसांनी उलयतले. सोरोप हातान धरूंक शकतले आनी मारेकार कसलेंच वीख बी ते पियाती जाल्यार तांकां ते बादाक जावचे ना आनी पिडेस्तांक हात दवरून तांकां ते बरें करतले. एकडे आयच्या दिसा देवाक आमी अर्घ दिवया. कित्याक त्याच देवान आपल्या पुता जेजू क्रिस्ता मरिफात आमकां जण एकल्यांक वर्त्या ध्यानान भरला. आमकां पदवी ताणें दिला पावर आनी अथॉरिटी. जेरोमे चॅप्टर 1:10 म्हणटा की आज हांवें तुमकां पावर आनी अथॉरिटी दिला. आज माग्या प्रत्येक तरान ह्या सकाळच्या देवा अर्घ दिता आसतना बाप्पा तुवें दिल्या अति उत्तम ध्याना खातीर आज आमी तुका अर्घ दिता. बाप्पा तूं विस्वासी दयाळ मोगाळ जावन आसाय. सगळी रात आमच्या सांगात तो रावलाय. ह्या सकाळीच्या वेळा तूं आमच्या सवेतूं आसाय. सगळो दीस आमचो चलोवन व्हरताय. त्या तुज्या विस्वासी मोगा खातीर आज आमी तुका अर्घ दिता. वाकणटाव दिनवासता. मोगा जेरोम्या प्रवाद्या पुस्तकान 22:10 आमकां म्हणटा की आज प्रत्येकदा बांदूंक आनी नव्यान उबें करूंक आनी रोवंक हांवें तुमकां पदवी दिला. आज आमच्या जण एकल्यांचो कायदो जेजूक प्रगटणी करचो. आमच्या जण एकल्याचो हक्क जावन आसा. आमी जण एकल्यांक जेजूक दिवचो. कित्याक आमच्या आवयच्या गर्भांत हांव जेरोम्या प्रवाद्या पुस्तक 22:5 म्हणटा तुज्या आवयच्या गर्भांत तुका रश्या आदी देवान तुका प्रावादिकन नेमला. एक प्रावादिकन नेमला. त्या खातीर की आमकां देवाचे उतार म्हणटा की सांपाव कोरिंथांच्या दुसऱ्या पत्रा म्हणटा 2 Corinthians chapter 3:11 पळय शेकी भाव भयणांनो हांव तुमकां विधेय म्हणटा संपूर्ण काय जोडूंक वावरा. म्हज्या उल्याक पाळो दिया. एका मोनाची जाया. आज शुभ वार्ता प्रगटीत आमी एका मोनाची जावया. आज आमच्या कुटुंबांत एका मोनाची जावया. आमच्या शेजारांत एका मोनाची जावया. आज आमच्या कुटुंबाच्या सान्यांत एका मोनाची जावया. घोव बायलां आमी एका मोनाची जावया. भुरगीं कुटाम एका मोनाची जावया. आज आमच्या मध्ये मनोबे थंड इराराय बेजाराय फिरगस कुटाम वाड्या जमतीन
जांफ्रो आमच्या शेजारांतय आमी एका मोनाची जावंक जाय. हांगा सांपल आपुरबायन म्हणटा की पण एका मोनाची जाया, समाधान सोदा, तवळ मोगा आसो आनी शांतीचो देव तुमच्या सोवे आसतालो. मोगा आसो आनी शांतीचो देव आमच्या सोवे आसतालो. म्हणजे मोगाचे न्हू, सुमार 3 म्हयन्या पयले एक दिल्ली टेस्ट मनी हांव तुमच्या मुखार दवरूंक आशेता. म्हणजे मोगाचे न्हू, बेबद्यापणान बुडोवन गेलो, बिजनेस लॉस जालो. सुमार 4.5 वर्सां बेबद्यापणान लोळोवन रावलो आनी सदांच ह्या भयणीक ताणें त्रास दिवंक लागले. इतलें सतोवंक लागले की हर एक दिसा मार, झगडी, इराराय, बेजाराय, घरांत रावोंक जायनातलें, घरांत रावोंक जायनातलें. आनी ह्या भयणी निर्धार केले आपणें सोडून वचायचें म्हणून. आनी तेन्ना तिच्या आवय बापायन म्हणलें की पुताय काम कर, कित्याक तो असगस जाला तुजो घोव, खरट आमकां कळटा तुका सोसूंक जायना, एक रिट्रीट कर. तो पवित्र आत्मो तुजेर देवून येतालो, समाधानाचे वर्ते देणे तुका मेळटाले, सोसणीकाय तुका लाभताली आनी सोसून व्हरची सकत तो पवित्र आत्मो तुका दितालो. खंडीत जावन पळय, देव तुजें जिवीत एक नवें करतालो. म्हज्या मोगाचे न्हू, ह्या भयणीन एक रिट्रीट एटेंड केली. रिट्रीटेंत म्हज्या मोगाचें तिका समाधान मेळ्ळें आनी सोसणीकायची कृपा पवित्र आत्म्यान तिका लाभयली आनी परतून घरा वचूंक आनी घोवा सांगात मोगान जियोंक लागली. हर एक दिसान दीस हे स्त्रियेचें नांव हो दादलो पाड करूंक सुरू केलें. नाकाच जाल्लें म्हणूंक सुरू केलें, नाकाच जाल्लें, म्हज्या बायले अनैतीक संबंध आसा, आनी कोणा उठ्ठो आसा, आनी कितें करता, आनी मात्र सदां दुबाव, रातचे झगडे, मारामारी, कितल्याय पटी घरांतून ताणें तिका भायर घालें. मोगाचें न्हू, ह्या भयणीन कस म्हणलें, सोम्या म्हज्या घोवाक साल्वार करी शेरी, म्हाका सोसणी काय ती, म्हज्या घोवाक म्हाका साल्वार करूंक जाय. एक आत्मो तुवें म्हज्या हातान दिलें. जरम्या 1:5 वळी म्हणलें की आवयच्या गर्भांत म्हाका रश्या आदी हे प्रवाद दिणकण म्हाका तुवें विसलाय जाल्यार ह्या आत्म्याक साल्वार करूंक आज म्हाका सकत लाभय, बॉळ लाभय, कृपा लाभय, सोसणीकाय दी, दुसरें कांयच मागना हांव, सोसणीकायची कृपा दी. म्हज्या मोगाचें न्हू, हर एका दिसा ती मागताली. एक दीस घोव कामांतल्यान येता आसतना दिमेर पडून हात वयर बाजून मागता आसतना हो घोव आयलो. दार कडूंक इल्लें लेट जालें. म्हज्या मोगाचें न्हू, हातांत आसलें लॅपटॉप बॅगान तिच्या तकल्यार मारलें आनी तकलेंत रगत भायर येयलें. त्या वेळार ती मत सुकोवन पडली. त्या वेळार तिणें एकच म्हणलें, पडटा आसतना सोम्या तुज्या पवित्र आत्म्यान म्हज्या घोवाक भर, तुज्या आत्म्यान म्हज्या घोवाक भर, सोम्या तुज्या दैवी शक्तीन ताका भर. मत सुकोवन पडली. हॉस्पिटलाक व्हेलें. म्हज्या मोगाचें न्हू, त्या हॉस्पिटलांत जागे जावंक आनी पुलीस केस जाली. पुलीस आयले आनी तिणें म्हणलें की म्हाका कांयच जावना, हांव दार उक्ताना दार लागलें आनी हांव मत सुकोवन पडली. एक स्टेटमेंट दिलें आनी घोव तिका पळोवन रावलो. हे उतार आयकत आसतना घोवाच्या काळजान कितेंकी एक भोगूंक सुरू जालें. दैवीक सकत ताच्या जिवितांत काम करूंक सुरू केलें. म्हज्या मोगाचें न्हू, पुलीस सगळे गेले, डॉक्टर वचूंक आनी हो घोव पियातलो घोव, बेबदापणान जियल्लो घोव, आपलें जिवीत व्यर्थ करीतलो घोव बायलेचे पांय धर म्हणा लागलो की आज तावन हांव पियाना, आज तावन तुज्या भितर खंयची सोसणीकेची सकत आसली, तुजें जिवीत परिवर्तन कशें जालां, त्या सोम्याक हांव आराधन करता, त्या सोम्या लागीं हांव एक जावन रावता. म्हज्या मोगाचें न्हू, परतून घोव आयला. एका रितीरे गेली. पवित्र आत्म्यान भरलो तो. एक नवें जिवीत ताणें आराम करूंक सुरू केलें. मोगाचें न्हू, आज आमकां देवाचे उतार अपुर्बायन म्हणटा की एका मोनाची जाया, समाधान सोदा, तवळ मोगा सो आनी शांतीचो देव तुमच्या सोवे आसतालो. मोगा सो आमचो देव, शांती सो आमचो देव. त्या खातीर जो आपण नशीब व्हरता 27 म्हणटा की म्हजेच समाधान आज हांव तुमच्या भितर दवरता. आज कितले भाव भयण ह्या संवसारांत समाधान ना. आमी उलयता आमचें सगळें तशेंच पडलां. आमची राटवळे, आमचे कश्ट, आमची इरार, आमची बेजारी तशेंच आसा. आमी संवसाराचे जायते चिंते आसा. संवसार विशीं उलयता, संवसाराचें नांवपाड करता, आनी कितें करता. संवसारांत आमी संवसारा प्रमाणे जियेते आसा. त्या खातीर जो आपण नशीब व्हरता, जेजू 14:27 वेळी म्हणटा म्हजेच समाधान आज हांव तुमचे भितर दवरतालो. आज तुमचे भितर समाधान ना.
समाधान नासल्या कारणा खातीर आमी कोणाच्या रागार जाता, हेरांक वायट करता आसा, हेरांक सकयल घालता आसा, हेरांक अन्याय करता आसा, कित्याक हांव सांपडलां, हांव पाड जालां. आज म्हजे भितर ना समाधान, दुसऱ्यांच्या जिवितांत समाधान आसूंक नजो. कितें देवसराची कामां. त्या खातीर आमकां परतून प्रत्येक परतून तेतूतार म्हणटा की प्रत्येक समाधान सोदा तवळ समाधानाचो आनी मोगाचो आनी शांतीचो देव तुमच्या सवय आसतलो. मोगाचो आनी शांतीचो देव आज तुजें तें आसूंक जाय. त्या वेळा तुजो घोव बदलतलो, तुजी बायल बदलतली, तुजी भुरगीं बदलतली. मात्र न्हय की समाज, फिरगस कुटुंब, वाड्या जमोत्यो, तशेंच आमचे सगळे परिसर बदलतले. तस जाल्यार देवाक अर्घा दिवया, तस जाल्यार देवाक वाकणया, तस जाल्यार देवाक स्तुती करया. कित्याक आयसाया चॅप्टर 60 वर्स 1 म्हणटा की उठ भरसळीक जा, तुजो उजवाड सदांच तुज्या सांगात आसा. त्या खातीर जुवा प्रमाणे शुभ वार्ता 28 ओळी 12 म्हणटा की जेजूस ह्या संवसाराचो उजवाड जावन आसा. आज त्या उजवाडा सांगात आमी जियोवया. काळोखाच्या सगळ्या कामाक आमी पाठ करया. जेजू एकलो सोमी आनी सडवंदार म्हणून स्वागत करया, स्वीकार करया. त्या सोम्यात समाधानाच्या, त्या सोम्यात प्रत्येक तर मोगाच्या सोम्यात आज आमी एक जावन रावल्ली वय जाल्यार आमी सगळ्यात समाधान वांटून घेवंक शकता. मात्र न्ही सगळ्याच्या मुखार हे मोगाची जावंक आमी शकता. आमेन. गायनाद्वारे भाग घेवन प्रत्येक तर आमी सोम्याची फाट लावता जावन आसा म्हणून ह्या गायना भाग घेवन सांगात म्हणून म्हणया आमी वेळार. पाटलावदार आमी जेजूचे, पाटलावदार आमी जेजूचे, पाटलावदार आमी जेजूचे, पाटलावदार आमी जेजूचे. घेवन कुरीस आमचे शांतीपणाचे, पाटलावदार आमी जेजूचे. घेवन कुरीस आमचे शांतीपणाचे, पाटलावदार आमी जेजूचे, पाटलावदार आमी जेजूचे, पाटलावदार आमी जेजूचे, पाटलावदार आमी जेजूचे. घेवन कुरीस आमचे शांतीपणाचे, पाटलावदार आमी जेजूचे. म्हज्या मोगाच्या आंगाची दोन टेस्टमनी आमी आयकुया आनी त्या सोम्याक आमी अर्घा दिवया. हांव लकी दुबयसान टेस्टिमनी दिवंक आशेता. हांव 4 वर्सां थावन दुबय काम करन आसा आनी सडनली म्हजे कामाचे प्रॉब्लेम जावन हांव दुसरें काम सोदून आसलो आनी काम मेळना म्हूण बेजारान आसलो. हांवें ब्रदर प्रकाशाक एक पेटिशन गायलें आनी तेमी दिल्ले देवाचें उतर हांव सदां वाचून आसलो. आनी ह्या दिसांनी दनपारां दविका कुटीचें मागणें बी आयकून आसलो. एक दीस सांजेर काम मेळटें ना म्हूण बेजाराक चलतना एक ल्हानसो चेडो आपल्या आवय बापायक सोडून म्हगेल कडेन येयलो आनी म्हगेल्या बोटाक घट्ट धरून स्मायल करून हांसूं लागलो. त्याच घडी म्हाका भोगलें की जेजून म्हाका आपडलें आनी म्हजो भावार्थ तेन्ना थीर जालो आनी हांव घरा येवन चड आनी चड मागणी करूंक लागलो. म्हजे मागणे म्हागेल्या देवान आयकले आनी म्हाका पयलींच्या की बरें काम म्हाका फावो केलां. इतले बरे आशिर्वादीत केल्ल्या देवाक हांव काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच ब्रदर प्रकाश तुमकां आनी तुज्या टिमाक सगल्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. हालेलुया हालेलुया. आफ्टरनून ब्रदर, हांव कुवेरतान उलयतां. म्हजे दुयेचे आनी पुताची टेस्टिमनी दिवंक हांव आशेतां. जेजून केला जायत्या उपकाराक हांव जेजूक आर्गां दितां, दिन वाचतां, उपकार मागतां. म्हज्या दुयेक बऱ्या रितीन इंटर्नशीप वचूंक फाव केला जेजूक. ते आतां मॉरिशस गेला. मॉरिशस वचून ते ट्रेनींग कामाक लागला आनी जेजून इतलो व्हडलो उपकार केला हांव जेजूक आर्गां दितां. तशें म्हज्या पुताकी BBA एडमिशन मेळ्ळां. उडपी
उडपी PPC कॉलेजीन थंय ॲडमिशन मेळ्ळेलाक आनी जेजूक हांव अर्घा दितां. जेजून केला इतल्या व्हडल्या उपकाराक हांव चड आनी चड उपकार मागतां. जेजूक थँक्यू लॉर्ड, थँक्यू जिजस, थँक्यू जिजस, थँक्यू होली स्पिरीट. दिता म्हज्या आनी म्हज्या कुटुंबाक थंय जायत्यो उपकारां केला ताणें. आनी ह्यो साक्स दिवंक ही टेस्टिमनी दिवंक हांवें घाळय केल्ल्याक हांव पश्चाताप मागता जेजू लागीं. थँक्यू जिजस, थँक्यू फादर, थँक्यू जिजस, थँक्यू होली स्पिरीट. जेजू तुजो व्हड उपकार. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. थँक्यू जिजस. आमेन. एक घडी आमचे हात आमी उक्ते दवरया, दोळे आमचे धांपया आनी मागया आयचे दिसा ये पवित्र आत्म्या आज आमचे देवने सोंसणिकायची कृपा आज आमकां लाभय, सोंसून व्हरूंक आज आमकां सकत लाभय. म्हज्या मोगाचे न्हू आमी संवसारांत आसां. संवसाराची थोडी संवयो करण्यो वायट उलोवणे खेबडा ह्यो निंदा नांव पाड करचे विचार आज आमच्या मतींत येवनूच आसा. जावं फुरो आमी त्या व्यक्ती विशयांत त्या मनशा विशयां चिंतिना कळीत ना आमकां जाल्यार आमी कितें ना कितें उलयते आसता. आज मागया तसो पवित्र आत्मा आमचे देवन येवं दी. आज जेजूक दिव्या संवसारांत प्रत्येक समाधानाचे ते जेजूक, मोगाचे ते जेजूक आज तुवें अनुभव करूंक जाय. तुवें अनुभव करूंक आनी तुवें पेल्यांक दिवंक जाय. जण एकल्याक तुज्या जेजूक, तुज्या जिवितांत समाधान दिल्ले जेजूक. तसो जेजू म्हणटा जुवा प्रमाणे शुभ 14:27 वळी 11ची वळी म्हणटा की आनी म्हाका तुमी खंत काडी नाका. खंत देवसरांतून हाण घालता हर एक घडी. देवसा तूं इरारे करता आसता, बेजारे हाण घालता आसता. तुज्या दोळांत ती तुका गळेशी रावता, मात्र न्हय तुज्या मोतीन हर एक घडी खंत हाण घालता आसा. आज मागया मोगाळा जेजू. आज आमी मागता हांवें सकाळीच्या वेळार आयचो दीस आमचो आशिर्वादीत कर जेजू. सोम्या तूं मोगाळ, सोम्या तूं दयाळ, तूं समाधान सुजावन आसाय. तुजें समाधान आज आमी अनुभव करूं, तुजो मोग आमी आपणावन घेवन सगळ्या म्हज्या पेल्यांक हांव खंय काम करता, कोणा लागीं उलयता, कोणा लागीं आज भासाभास करता, तांकां मोगान पळोवंक तांची सुखी कितेंय आसूं दी, खंयची सूख तांच्या जिवितान आसूं दी, ती सूख उबार नासतना सगळे सोण हे मोगाचें जिवीत म्हज्या भाव भयण्या ते जिवंक आज म्हाका कृपा लाभय, बोळ लाभय, सकत लाभय. मोगाळा जेजू आज हांव मागता प्रत्येक ICUंत आसता, वेंटिलेटर आसता, मोडचितणे सला स्टेजीर आसल्या, कश्ट जातल्या, पिडेन वळवळतल्या, आज कर्गाक अनवराक इरारे बेजारे सांपडल्या तुज्या भुरग्यांचे नदर लाय. सोम्या तुजी दैवी सकतांचे देवय. सोम्या आयचो दीस आमचो नंदन असो, आशिर्वाद असो, बेसांव असो, कृपेचो जावं दी म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू प्रत्येक आयचो दीस जाण एकल्या आशिर्वाद असो, बेसांव असो, कृपेचो जावं दी. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हजें नांव सॅन्ड्रा. हांव कोड्यालतावन उलयतां. हांव म्हज्या भुरग्यांचे साक्ष दिवंक आशेतां. म्हजे धूव शॉयलीन आनी म्हजो पूत एल्सन तांचे साक्ष दिवंक आशेतां. गेल्या वर्साच्या फायनल एग्जामां म्हजी भुरग्यां मस्त शिकोवंक खूश मागतेलीं. म्हजी भुरगीं शिकोवंक उदास पावना सांगतेलीं. हांवें म्हजे मागणे ब्रदर प्रकाशान सांगलें. ब्रदर प्रकाशान भुरग्यां पासून वर्ड ऑफ गॉड दिलें. जेरेमिया 32:27. हांव सर्विसर सगळ्या मनशाक उलोवचो देव, म्हाका कितें आसा देव. आनी जुवाम चॅप्टर 14:14. तुमी कितें म्हजे लागीं मागशात जाल्यार हांव तें तुमकां दितलो. हे वर्ड ऑफ गॉड हांव म्हज्या भुरग्यांक आमोरी शिकयताना इस्कॉलाक येताना वाचूंक सांगतालीं. म्हजी भुरगीं वर्ड ऑफ गॉड वाचून आयलीं. बरें करून मार्कान पास जावन बरे अंक काडला. हे म्हजे मागणे म्हाका मागणी दिल्ले ब्रदर प्रकाशाक आनी तांच्या टिमाक देव बरें करून दिवंक मागता. आनी एक सांगता, म्हजे कानाचे उगडून पडले त्या ब्रदर प्रकाशान सांगलें. म्हाका ब्रदर प्रकाशान वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें मागून म्हाका म्हजे भांगर पाटी मेळ्ळा. इतलें बरें केल्ल्याक देवाक हांव अर्गान वगलाप मागता. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू जीजस. हालेलुया. अर्गान तुका जेजू, वगलाप तुका जेजू. पयल्यान हांव देवा लागीं बगसणें मागता ही साक्ष दिवंक मस्त वेळ केल्ल्या खातीर. तशें ही साक्ष दिवंक म्हाका खुशी व्हरता. म्हजो हात उजवो हात मस्त मूय येतालो, मूठ बांदूंक जायनासलें आनी तेर्स करतना कोंत धरतना मस्त मूय येतलें. हांवें डिवायन मर्सीक पिटिशन घालें, तांणी देवाचें उतार दिलें. तशें हांव रिपीट करते रावलें. आतां मस्त बरेंपण आसा. तशेंच म्हजी माय एकली आसली, तिका अग्निसर्पाचें फोड जाल्लें.
तेजे पासून ती हांवें पेटिशन घालें, ती आतां बरी जाली. तशेंच म्हजो भाव हुशार नासलो, ताजे पासून ती हांवें मागलें. तशेंच म्हजी एक ब्रेसलेट सांडून गेली. हांव दनपारां मागणें आयकून जेवन बेड्डार न्हिदली. मागीर संजेर परतून हांव वॉकिंगाक वयतना हांव देवाचे उतार आनी कोंता वरवीं रिपीट करते आसलें. तशें इल्ल्या वेळा उपरांत म्हजो हात पळयतना म्हज्या हातीन ब्रेसलेट ना. तशें वस्तू हें जालें, खंय पडलें कालें म्हूण गुत्तून जावना. मागीर 2 फावटी हांवें थंय खंय वॉक केला, थंयच सोदलें हांवें, म्हाका मेळूना. तशें हांव फाटीं येतना हांव देवाचें उतार रिपीट कर म्हूण तूं कोंता वरवीं तेर्स वरवीं म्हणून आयलीं. घरा आयलें तेन्ना परतें हांव भितर येवन बेड्डाच्या सायडीन पडून आसलें. ते म्हाका मेळ्ळ्या खातीर हांव देवाक अर्गां दितां आनी होगलाप दितां. अर्गान तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू. तशें जिवन मस्ती वावर करचें आमच्या सगळ्या भाव भयणी खातीर. जांकां बसत हांव बरें मागतां. अर्गान तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू, स्तुती तुका जेजू. हालेलुया. अर्गान तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू. हांव म्हजी साक्स दिवंक आशेतां. हांव दुबयतान उलयतां. म्हजे हांव 15 वर्सां जालीं दुबय येवन. हर एक फावटी म्हजो विजा रिन्यूअल करतना म्हाका 3 फावटी ब्लड टेस्ट करून काडलें. म्हजे फस्ट ब्लड टेस्टाक एक्सरे काडटात. एक्सरे काडले तेन्ना एक निशाण आसा म्हणटात. तशें परतें 2 फावटी म्हाका ब्लड टेस्ट, 3 फावटी, हर एक फावटी 3 फावटी ब्लड टेस्ट जाता. देखून आतां परस हांवें मेडिकल जालें. म्हजें मेडिकल जातना हांवें डिवायन मर्सी टिमाक पेटिशन घालें आनी म्हाका मेडिकला वयच्या पयलीं म्हाका देवाचें उतार तांणी दिलें. तातूंत हांवें रिपीट केलें आनी म्हजे थोडे वर्ड ऑफ गॉड आनी आहले हांवें रिपीट करचें आसलें. तशें हांवें मेडिकला वयतना हांवें सांगलें, जेजू म्हाका मेडिकल बरे तरेन जावन दी, म्हज्या सांगातार राव जेजू म्हज्या ब्लड रिपोर्टाक, अशें म्हूण हांवें मागून घेतलें. ह्या फावटी म्हजें मेडिकल फस्ट टायमाक मेडिकल म्हजें फीट म्हूण आयलें. देवाक काळजान थावन अर्गान दितां. अर्गान तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू, स्तुती तुका जेजू. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी तेंच्या टिमाक आनी सर पाद्रांवांक तांकां बरी भले वचून सदां मागतां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. अर्गान तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू. हांव दुबयतान उलयतां. हांव 1 म्हयनो रजेक गांवांक पयसरलीं. गांवांक वयच्या पयलीं हांवें डिवायन मर्सीक पेटिशन घालें आनी म्हाका देवाचें उतार दिलें. हांव तें रिपीट करून बरे तरेन हांवें गांवांक वचून परतें फाटीं आयलें. देवान बरे तरेन म्हाका राखून दिलें. भयण बरे तरेन केल्ल्या खातीर हांव अर्गांनी होगलाप दितां. अर्गान तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू. हे साक्स दिवंक मस्त वेळ केल्ल्या खातीर हांव देवा लागीं बोगसणें मागतां. अर्गान तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू, स्तुती तुका जेजू. हालेलुया, हालेलुया.